नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयचे टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कोण नरकासूर आनी कोण देवाचे भक्त ते गोंयच्या जनतेक आसा खबर. फांतोड्या जाल्ल्या विरोधी पक्षांच्या शक्ती प्रदर्शनाचेर भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान उक्तायली प्रतिक्रिया. राज्यात गोरवांचो पाडवो मनयलो व्हडा उमेदीन. ह्या निमतान शेतकारांनी गोरवां रंगोवन तांकां खावंक घालून केली पुजा. गोरवांची राखण करपा खातीर गोशाळा सयत समाज वावुरपी तशेंच संस्थांनी घेवचो फुडाकार. गोशाळांक सगळ्या प्रकारची मजत करपाक सरकार आसा तयार, सांगता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. असोल्डा कुडचड्या अचकीत ओला गाडयेक लागलो उजो. पुलिसांनी गड्डूक थळार वचून केलो पंचनामो. सुदैवान जिवीतहानी टळ्ळी. होणा पुलीस स्टेशना लागसार घडिल्ले घडणुकेत पुलिसांची नेटान चालू आसा कारवाय. ह्या घडणुकेत पुलिसांनी 8 दुबावितांक केली अटक. सेगीत पडपी पावसाक लागून मोर्जे पंचायत वाठारांतल्या भात शेतांचे व्हडा प्रमाणात लुकसाण. शेतकी खात्यान शेतांची करची पळोवणी. शेतकारांक दिवची लुकसाण भरपाय केल्या मागणी. आता पळयात खबरो विस्तारान. कोण नरकासूर आनी कोण देवाचे भक्त ते गोंयच्या जनतेक खबर आसा. जे कोण नरकासूर आसात ते नरकासुराचे जागे जातात आनी दुसरे दिसा सकाळी जे देवाक मानतात तांचो सण सुरू जाता. फांतोड्या जाल्ल्या विरोधी पक्षांच्या शक्ती प्रदर्शनाचेर भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान प्रतिक्रिया दिल्या. आज गोरवां पाडवो हो मातसो उत्सव मातसो जावनी. सगळे गोंयचे जनतेक खबर आसा कोण नरकासूर आनी कोण देवाचे भक्त ते. तेन्ना हांवें ताचेर उलोवन कित्याक विटाळ हाडचो. आयज बरें दिसता. जे कोण नरकासूर आसा ते नरकासुरा रातचे जागे जाता आनी दुसरे दीस सकाळच्यान आमचे म्हणजे जे आमी देवाक मानतात, श्री कृष्णाक मानतात, तांचो सण सुरू जाता. तो आमचो पळय सण सुरू जाला. आनी आयज गोरवां पाडवो त्या निमतान जी माता आसा, गोमाता, जिचे पासून जी आवयशी सगळे दिता. म्हणजे आमी 2 गोश्टी इतले पयली आसा गोंयांत सगळ्यात भारतांत भितर. एक नाल्ल आनी दुसरी गाय. कारण जशे माड आपले कांयच भायर उडयना, जे सगळे दिता, तशेंच गायी जी आसा ते आमकां आपले सगळे दिता. गोरवांचो पाडवो. वर्सभरांतल्यान फक्त एकूच दीस गोरवांक सुशेग मेळटा तोच हो दीस. वर्सांतल्यान एक दीस बैलांच्या मानेवेले जीव सकयल देंवता. हरशीं म्हूण शेतकारांक आपल्या गाय बैलांचें कौतूक आसताच, पूण पाडव्याक मातशें तें चड जाता. पाडव्या निमतान गोरवांक रंगयतात, खाणां खावयतात, रोजांचे हार घालून गंध फूल लावन गोरवांची पुजा करतात. पळया गोंयच्या चडशा वाठारांतल्या प्राण्यांकडले मनीसपणाची जाणविकाय करून दिवपी सुवाळो. पयलीं लोक सगळे काम धंदो सगळं गायीचेर अवलंबून लोक आसताले. आनी जे बैल आसा त्या बैलांचे जोत सगळे यूज करताले आनी सगळे लोक तेतून प्रफुल्लीत आसताले. आनी तेतून हे आमचे एक दीस तेंची आयच्या दिसा आमी तेंची पुजा करता. आमी पोळे सध्या 200 जाले आमचे. 200 कितले करपाचे आहा टार्गेट? टार्गेट 300 जाता. आयज गायींचो पाडवो म्हणून केला. हरशी तुम्ही तशे हरशी आमी घरा बी आमच्या खाता न्हू. आणि विरनोडे हांगासर आमी पळयता हो गायींचो गोठो आसा. गायींची हांगासर आमच्या शेतकऱ्यांनी पुजा केल्ली आसा, तांकां रंगयल्ली आसा आनी तांकां व्हडा प्रमाणान आतां पोळे करपाचें काम सुरू आसा. आनी हांगर एक वेगळ्या पद्धतीने कार्यक्रम जावपाचो आसा. गायींचो पाडवो हो वर्सान एकदा येता.
आणि गायी म्हटल्यानंतर बैल म्हटल्यानंतर हे शेतकऱ्यांचे साथी असतात. शेतकऱ्यांक व्हडा प्रमाणात ते मदत करता. आयज पाडवो आसा आणि ह्या पाडव्याच्या निमित्तान आयज गोवर्धनाची पुजा जी आसा ती केली वयता. पुरो पयलीं सगळे आपले गोरवांकार जे आसा ते एकत्र येवन गायंची पुजा करताले आणि गोवर्धन पर्वताची पुजा करताले. म्हणजेच जो राखण देव आसा, गोरवांची राखण करपी जो देव आसा त्या देवाची पुजा करताली आणि एकत्र हो पोळो जो आसा आणि ती एकत्र गोरवां जी आसा ती एकत्र हाडून तांकां बरी सजोवन फुलोवन तेंची पुजा करून तांकां आयच्या दिसा पोळो हो जो आसा म्हत्वाचो तो तांकां खावपाक दिलो वयतालो. ही जी पाडव्याची जी परंपरा आहा पळय ती म्हाका आतां 40 वर्सां तेज्या पळय कितलींशीं वर्सां कोण जाणा, कितल्यो पिढयो गेल्यो आमच्यो. पूण हांगासर ह्या दिसा सकाळी फुडें सगळे भुरगे एकत्र येता, घरांतले आपले जे कितें पोळे म्हणून करलेले आसा घेवन येवन हांगासर सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट करप. आनी पयलीं कितें करताले तो कोण कोण आपल्या घरांतून कितें हाडटा, आतां एकत्रीत कितें तरी करता जे पोळे बरे खावपा खातीर. आनी ते हांगासर सगळे एके देगेन बसोन देवाक सांगणे करून सगळे वाडले काय मागीर खातात करून. ही आमची जाणट्यांनी परंपरा चालू दवरली आहा. पाडव्या निमित्तान मळार येवन पोळे खावपाची, गोरवांक सोडले काय पोळे घेवन येवपाचे मळार. त्याच प्रमाणे आतां आमी तेंच्या सांगण्या प्रमाणे मळार येवन पोळे खाता. खूब अशे भायले लोक येता आणि हो आमी गोवर्धन असो वाडदिवस साजरो करता. गोरवांच्या पुजेंतल्यान सकारात्मक उर्जा मेळटा. गोरवांची राखण करपा खातीर गोशाळा सयत समाज वावुरपी तशेंच संस्थांनी फुडाकार घेवचो. हाका लागून रस्त्यार येडपी गोरवांचो आंकडो कमी जातलो अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोशाळांक सगळ्या प्रकारची मजत करपाक सरकार तयार आसा अशें आश्वासन मुख्यमंत्री सावंतान दिलां. बुधवाराक कुडणे सांखळे गोमांचल गोशाळेंत पाडव्या निमतान मुख्यमंत्र्यान गोरवांची पुजा केली. दिवाळीचो सण खूब मोठ्या उत्साहात आमी जशें म्हणटा की दिवाळी, लक्ष्मी पूजन, पाडवो आणि भाऊबीज खूब व्हडा प्रमाणात साजरो करता. न चुकता हो पाडव्याच्या निमित्तान स्वताच्या गोमांचल ह्या फामाचेर घेवन गायची पुजा हांव दर वर्सा करता. म्हाका दिसता गोरक्षण करप हें आमचें कर्तव्य आसा आणि त्या निमित्तान गोरक्षणा खातीर सगळ्यांनी फुडाकार घेवचो. सरकारानूय फुडाकार घेवन गोशाळा खूब मोठ्या प्रमाणात आमी सपोर्ट करीत आसा. अजूनय बी गोशाळे खातीर सरकाराचो सपोर्ट करपाचो प्रयत्न आसा. म्हाका दिसता प्रत्येक पंचायत, म्युनिसिपालिटी आणि सामाजीक संस्था हांच्यांनी फुडें येवन
गोरक्षण करचें जेणे करून गायी ज्यो रोडार आसात बिचार आसात ज्यो गोशाळेनी वयच्यो हाज्या खातीर आमी जायतो सपोर्ट करीत आसा. गो पुजेच्या निमित्तान गो संवर्धनाच्या निमित्तान आमी ताका म्हणटा की प्राकृतीक खेती ही खूब मोठ्या प्रमाणात फुडें वचूंक शकता. हाजो जर इम्पॉर्टन्स समजून घेतलो आसत जाल्यार बायोगॅस आसतलो, प्राकृतीक खेती आसतली आनी पंचगव्य प्रॉडक्ट आसतले. हाज्या सारकिल्यो वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो आमकां गोशाळेच्या निमित्तान करपाक शकता. गोंयांत गो संवर्धन आनी गोशाळा चलोवपी हांचे सगळ्यांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी आयच्या पाडव्याच्या निमित्तान गोपुजा करून आयच्या दिसाची हांवें सुरवात केल्या. हांव देवा लागीं मागता गो संवर्धन हें पुराय भारतभर खूब मोठ्या प्रमाणात जावचें आनी गायीची पुजा केल्या उपरांत एक पॉझिटिव्हिटी आनी मनाक प्रसन्न आनी आनंद हो जाता. सातत्यात सगळ्या जाणांक अशाच पद्दतीचें प्रसन्न आनंदी वातावरण उरचें इतकें देवा लागीं मागता. आनी परत हांव दिवाळी आनी पाडव्याच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. असोल्डा कुडचड्या मुखेल रस्त्यावयल्यान वतना एका ओला गाडयेक अचकीत उजो लागपाची घडणूक घडली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हो दुचाकी चलोवपी कुडचडे सावन सकाळी 7 वरांचेर कामाक वतालो तेन्ना ओला गाडयेच्या डिकींतल्यान धुंवर येवपाक लागलो. उपरांत उजो पालपी दळाक आनी पुलिशेक कळीत केलें. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून उजो लागपाचे घडणुकेचो पंचनामो केलो. सुदैवान जिवीतहानी टळ्ळी. I got a notification on my screen. My bike is an Ola S1. And so the screen on the screen, I happened to get notification saying there was a scooter issue. So immediately it went into parking mode, and I applied the brake and I slowed down. And after that, I put the stand, and the bike went off immediately on its own. Then after that, I started to get a burning smell, and there was smoke was coming from the tool. So afterwards, I tried opening the tool to check if anything is there, if I can put it out. I tried. Was unable to, and the bike slowly started to catch fire. So after the bike got completely burnt by the fire, the fire brigade came and they put out the fire, and luckily the battery did not explode. And so how much time is totally burn जावपाक कितलो time लागलो? it took almost within say 20 minutes, 25 minutes, it can get completely burnt. Already compared to the number about it. As of now, we're still in the process. We are still with the police distributing the report. So that's it up. No issues happened. This morning my son was going to work on this bike. He works in a dairy farm after Kuchure, that's after Saturday. And he was going to work. And when we reached this point, suddenly smoke started coming out of the bike. And he tried to open the dicky. He could not open the dicky because it broke into flames. And it is very lucky that my son escaped unharmed without a burn or anything. The bike burst into flames. And within a few minutes it had totally burnt up. The fire exchange came, fire brigade came from Kuchure. They put out the fire, but not much was required because already the fire had burnt out the bike totally. So this bike is now just about 2 years old. It has completed 2 years, and we have not had any major issue except that the belt had a problem of the bike. Belt had gone, and parts were not available. But subsequent to shouting and screaming at the Ola station, we got the part done. But after that, we've had no problem. But now this has happened today. I feel like I've invested 1,50,000 or 1,60,000 in the bike, and for 2 years I've invested, and I've not got the money's worth even from there. It is like a loss for me. होणासत्तरी वाठारांतले प्रकरण बरेच गरम जायत चल्ला. ह्या घडणुकेत मुख्यमंत्र्यान लेगीत हस्तक्षेप करून गुन्यांव करप्या आड कडक कारवाय करपाची शिटकावणी लेगीत दिल्या. मजगती या प्रकरणाच्या संदर्भात पुलिसांनी सध्या 8 दुबावितांक ताब्यात घेतल्यात. तशेंच आनीक अटक जावपाची शक्यताय आसा. पळयात.
होंडा सत्तरी हांगासर नरकासूर प्रकरणात सध्या 8 जाणांक अटक केल्ली आसा, तशेंच खुबशे जाणांक पोलिसांनी चौकशी खातीर ताब्यात सुद्दां घेतलेली आसा. ह्या प्रकरणाची सविस्तर म्हायती अशी की नरकासूर म्हणजे 19 तारखेक आयतारा रातचे मध्यरात्री जेन्ना होंडा वडाकडे हांगासर एका ग्रुपाचो नरकासुराचे नाचप सुरू आसलेले आणि तेन्नाच रुपेश पोके ह्यांनी व्हडलो आवाज येता ह्या प्रकरणात आउटपोस्टाचेर होंडाचे तक्रार केली की आवाज व्हडलो आहा ह्यो बारीक बंद करपाचो म्हणून. तेन्ना जेन्ना पोलिसांनी थंय वचून तांकां सांगलें की आवाज बंद करा, तेन्ना थंय जे लोक आसले तेंच्यांनी सांगलें की आमच्या ग्रुपाचो कित्याक आवाज बंद करपाचो, करता जाल्यार होंडाचे बाकीचे जे पंचायतीन जे बाकीचे नरकासूर आसा तेंचो सुद्दां आवाज तुमकां बंद करचो पडटलो. तेज्या वयल्यान खुबशी घडामोडी जाली आणि जे रुपेश पोके आसा आणि बाकीचे लोक आसा हे जमाव होंडा आउटपोस्टाचेर आयले आणि तेंच्यांनी जो आवाज आसा ह्यो बंद करपाक जाल्यार बाकीचे जे होंडा पंचायतीन जे बाकीचे लोक आसा तेंचो सुद्दां आवाज बंद करपाचो हे तेंची मागणी आसलेली. मात जो रुपेश पोके आसा तेंच्यांनी आवाज बंद करपाचो आणि ते आमकां सोंग नाका अशें म्हणून तेंच्यांनी थंय एकामेकाची बाचाबाची जाली. ह्या वेळार स्थानीक जो सरपंच आसलेलो आणि बाकीचे पंच असलेले तेंच्यांनी हे प्रकरण मिटोवपाचो प्रयत्न केलो आणि पोलिसां बरोबर तेंची बातचीत सुरू आसली तेन्ना थंय जे लोक जो जमा आसले तेंचे ते खंय कोणी तरी एका भुरग्यान वचून जे गाडी सायडीक पोलीस स्टेशनाच्या सायडीक आसलेली त्या पोलीस स्टेशनाच्या गाडयेर जी स्विफ्ट डिझायर आसली तेतूर मराणे मारले आणि गाडयेक उजो लावपाचो प्रयत्न केलो आणि हे जे प्रकरण जालें हे पोलीस स्टेशनाच्या भायरच जाल्लें आणि तितून जेन्ना हे प्रकरण मिटोवपाचें आसलें तेन्नाच उजो लागलो आणि मागीर जो सरपंच आसा तशेंच जो रुपेश पोके आसा आणि PI आसा हेंच्या बरोबर बातचीत जाल्या नंतर ह्यो जो रुपेश पोके आसा हेणी लेखी स्वरुपात एक दिल्ले की आपल्या कोणा विरुद्ध तक्रार करपाची ना आणि आपल्याक पोलीस प्रोटेक्शनान आपल्या घरा सोडपाची अशी मागणी केल्ली आणि तेजे मागीर हे प्रकरण मिटलेलें आणि तो जो रुपेश पोके आसा ह्यो घरा गेल्लो आणि बाकीचे जे लोक आसले जमा जाल्ले हे 200च्या वयर आसलेले आणि ते सुद्दां सगळे जाणां आपले परत गेले आणि हे प्रकरण आसले हे मिटलेले अशें सगळ्यांक खबर आसली. मात 20 तारखेक दिवाळे दिसा सांजेर जो गाडी जळटानाचो जो व्हिडिओ आसलो ह्यो व्हायरल जालो आणि तेन्नाच व्हायरल जाल्या नंतर जो रुपेश पोके आसा हेणी आपले कांय इश्टां वांगडा पणजी हांगासर प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि हे जे प्रकरण जालां हें मुद्दामून जालां अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आणि ह्यो व्हिडिओ व्हायरल जाल्या नंतर आणि प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या नंतर खुबशी घडामोडी जाली आणि आयज सोमारा जो रुपेश पोके आसा हेणी वाळपे पोलिसान कागाळ दिल्या की जे पयरचे जे होंडा पोलीस स्टेशनाचें जे प्रकरण जाल्लें आसा हें मुद्दामून जालेलें आसा आणि तेंच्यांनी आपल्याक दिवे मारपाची प्रयत्न केलो. तितूर 3 सरपंच पंच आणि खुबशे म्हणजे 400 जाणांचो जमाव थंय जमा जावन आपल्याक मारपाचो प्रयत्न केलो. तशेंच आपल्या गाडीची तोडफोड करून गाडी जळोवपाचो प्रयत्न केलो अशें तेणी आपल्या कागाळीन म्हटलेलें आसा आणि सध्या वाळपे पोलिसांनी तक्रार नोंद केलेली आसा आणि आयज सकाळच्यान 8 जाणांक एकूण अटक केलेली आसा आणि बाकीचे जे लोक आसा हांकां चौकशी खातीर सध्या ताब्यात घेतलेले आसा. भितर कांय मायनर भुरग्यांचे सुद्दां भितर समावेश आसलो मात तांकां चौकशी करून तांकां सध्या सोडलेले आसा. वाळपेच्यान गोमंतक TV खातीर सपना सामंत. सेगीत पडपी पावसाक लागून मोर्जे पंचायत वाठारांतल्या भात शेतांच्या व्हडा प्रमाणात लुकसाण जालां. शेतकी खात्यान ह्या शेतांची पळोवणी करची आणि शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकारांनी केल्या. पावस सुरूच उरलो जाल्यार हातातोंडा कडेन आयिल्ले भात पीक नश्ट जातले अशी भिरांत शेतकारांनी उक्तायल्या. आमी मोर्जे निराकार ह्या शेतान आसात आणि ह्या शेतान सतत पडत आशिल्ल्या पावसा खातीर शेताक कशी पिड्ड्यार जाल्या हे चित्र दिसून येता. वन आमचे जे कृषी खाते आहा त्या खात्याच्या पेडणे विभागाच्या अधिकाऱ्यांनी हांगाचे काबाड कष्ट करून शेतकरी शेतां तयार करतात आणि तांची कशा प्रकारे जी नुकसाणी जाला ताची देखभाल करची, तांची पळोवणी करची आणि तांकां नुकसान भरपाई दिवची अशी शेतकऱ्यांची मागणी आसा. जे शेतकऱ्यांची शेतां आसात ते काबाड कष्ट करतात आणि सतत पडत आशिल्ल्या पावसा खातीर कितलीशीच हेक्टर जमीन अशी शेतां रोयिल्ली तांच्यांनी शेतांची पेरणी केल्ली आणि आता पळयलें जाल्यार ते भातूय तांकां एक गोटो सुद्दां मेळपाची स्थिती ना. सरकारान हाची दखल घेवची आणि शेतकऱ्यांक नुकसान भरपाई दिवची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर. अंजुना कांयसुवा दर्यादेगेर राखणे वंटीचें काम चलिल्लें हे थळाव्यांच्या नदरेक आयल्या उपरांत बरोच बोवाळ जालो. उपरांत हे काम थांबोवपाचो आदेश पंचायतीन दिला. पूण ह्या प्रकरणाक आतां राजकीय वळण आयिल्ल्यान हो विशय बरोच तापट जाला.
काय समाज वावुरपी खंय खरेंच काम अडोवपाक जाय थंय वचनात फक्त पयशांची सेटिंग करतात असो सणसणीत आरोप आमदार मायकल लोबोन केला. जाल्यार थळाव्यांनी आमदाराच्या ह्या वक्तव्याचेर खर निशेध उक्तायला. जेन्ना आमचो आमदार स्थानीक आमदार गिलाला लोबो तेजो हजबंड आहा मायकल लोबो जो आमचो नेबरिंग कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमदार आहा तेणी काल एक स्टेटमेंट केलो की हे बांदता ते कोणाच्या बापायचे न्हू जावं वॉटेवर कोण मोल बांदिना तुमच्या बापान पयशे दिला अशें कितें स्टेटमेंट केलो. तेन्ना कळोन येयलो की हो डॅनियल लोबो तेजो चेडो म्हणून कळोन येयलो आनी थंय हो विशय राजकीय जालो. हो राजकीय विशय करपाचो आमकां काय नासलो. आमकां फक्त गोंयकाराचे अंजुनकाराचे हीच सांबाळपाचें आसलें कित्याक 6 जाणांचे परत एक संकट आमचेर येवपाक नासलो म्हणून आमी हो विशय घेतलेलो. बट हो विशय घेवन आमी फक्त हांगा स्टॉप करपाक गेल्ले. आमी कोण तरी लोकल करता जावं आमदार करता जावं दिल्लीकार करता ह्या हितून येवंक नासले. सो सिंपल ही गजाल आसली. बट राजकीय केलें पॉलिटिसायझेशन केलें ह्या आमदारान. सो आमी हेजेर निशेध करतात. हो प्रोजेक्ट चालू आसा म्हणजे वॉल बांदपाचें. आतां म्हाका विचारपाचें आसा हो जो प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा हितून WRD म्हाका दिसता मोर दॅन 50 lakhs कितें तरी 78 lakhsचो प्रोजेक्ट हो गव्हर्मेंट कित्याक स्पेंड करता. आयज हांगासर जे आपलो गांव सांबाळपाचो आनी दुसऱ्यांचे गांव कबार करपाचे आयज हे एग्जाम्पल तुमी सेट करतात. तुम्ही इलिगल करता आणि इलिगल लिपोवपाक लागून दुसऱ्या पक्षान उडकी मारून वयता म्हणून सांगता हे चुकीचे आसा. तुम्ही हे बांदपाच्याच पयलीं बंद करा. दर्याच्या कुशीक कितलीशीच मिटर सोडून मागीर बांदात. हे कित्याक बांदले. प्रत्येक विशयाक जर तुम्ही खोटे उलयता प्रत्येक विशयाक आमी उठून येवपाचे. तुमकां राखणदार म्हणून केल्या मरे. तो म्हणटा न्हू बापायन हो बापायन न्हू हो कोणाचो बीच बापायचो न्हू हो आमी राखला तर आमी राखतले. फुडें येयल्ले फावटी आमी भायर सरतले. जितले बिचार हे कितें कन्स्ट्रक्शन येत न्हू आमी येयल्ले फावटी हिंगा भायर सरतले. हो कोणाचो बापायचो बीच न्हू. काडून तो गांव विकतलो. सो हे खंय तरी बंद करपाक लागून आयज आमी हांगा मुद्दाम येयल्ले. हेचेर कंप्लेंट फायल करपाक जाय. फुडें वचपाक जाय ते आमी वयतले. लोकल्स आसतले. लोकलांच्या वांगडाच आमी आसतले आनी लोकलांकूच आमी सांगतले की तुमी फुडें वचा आमी तुमच्या वांगडा आसतले. अंजुना वागातोर there are very few good activists and there are some people who are trying to show themselves that they are activists. जेन्ना खऱ्यांनीच काम बंद खंय वचून करपाक जाय थिंगा ते वचना. थोडे जाण वयता आनी सेटींग करता पयशांचें सेटींग. जी प्रॉपर्टी भायले लोक जेन्ना म्हणटा म्हणजे आमचे गोंयकार लोक जेन्ना म्हणटा की आमी लोकलाक प्रॉपर्टी विकतले आनी जो तर लोकल घेता हांव आसूं लोकल आनी कोण आसूं लोकल आनी कोण आसूं लोकल आनी प्रोटेक्शन वॉल बांदता जाल्यार हेंचे पोटान कित्याक दुखता. कोणाच्या पोटान दुखता म्हाका ते पयलो प्रश्न आहा हो. इफ वी हॅव टेकन परमिशन फ्रॉम वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट जर आनी कोणाक जर बांदलेली जाय जाल्यार तेणी येवचें. आमी हिल कटींग करिना. देर इज नो हिल कटींग गोईंग ऑन. वी आर रिटेनिंग आवर प्रॉपर्टी. प्रॉपर्टीची सगळी माती व्हांवन गेल्या ती आमची फॅमिलीची प्रॉपर्टी. आमी जर तर कोण तरी विकता आनी तो म्हणटा आपूण गोंयकाराकूच विकतलो जाल्यार एक गर्वाची गजाल न्हू. तेणी खुशी जावपाक जाय. हे जे कोणाचे पोटान दुखता एक 4-5 जाण कोण 10-15 जाण येयल्ले तेंचे पोटान जे दुखता हे सगळे जाण गोवा हे मेन गोवा काबार करपी लोक हेच. आनी कोणाचेर घालता की पॉलिटिशियन दिल्लीकाराक हेल्प करता म्हणटा. सी दे आर आवर लोकल बॉयज अँड लेडीज whoever came. One lady came and some men came. They are local people. They are being misguided by 4-5 people. 4 ते 5 लोक तांकां मिसगायड करतात की कितें तरी व्हडलो खंय कडेन आतां कितें स्टेटमेंट आयकला आनी कितें व्हडलीशी अशी मॉल येता खंय थिंगा. कसले बाबा मॉल येता. तुज्या बापायन आमकां मॉलाक घालपाक पयशे दिल्यार आमची रिटेनिंग वॉल येता थिंगा. सो आमचे ते बिजनसाचे पयशे एक आमी कितें कोणाक चोरून नागोवन ते पयशे हाडूंक ना. ताका सांगूंक सोदता हांव कोण तो उलयता चड पळय तो बाबा आमी गोंयकार आनी तुका जर तर ती दादागिरीची भाशा करपाक जाय जाल्यार तूं म्हाका सांग हांव जाय थिंगा येता म्हणून तुका ताका त्या मनशाक कोण तो हांव ताका तेजें नांवूय येवना पूण तो दादागिरीची भाशा उलयता सोशल मिडियाचेर. हांवें आयकला तेजी भाशा. मोलेच्या पळसकट्टा वाठारांत 3 गाडयां मदीं अपघात जावपाची घडणूक घडली. ह्या अपघातात 3 कारचें लुकसाण जालां. कुळे पुलिसांनी घडणूक थळार वचून अपघाताचो पंचनामो केलो. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी.
ब्रेक मारा तो उसके डायरेक्ट ठोक गए। क्या आगे कौन आया था क्या? आगे वो मैं आगे नहीं कोई नहीं, ऐसा गाड़ी में चला रहा हूँ। बीच में ब्रेक मारा और पीछे से आगे ठोका दिया। तुम कहाँ जा रहे थे अभी? मैं काम को जाता है वेरना में। वेरना में जाते हैं और वे लोग भी वही साइड में जाते हैं, तीनों गाड़ी। किसी को कुछ लगा? मैंने किसको कुछ लगा नहीं। नमस्कार, आम्ही फळसकाटा मोले हांगा आसा ज्या जाग्यार आतां मोलेंच्यान फोंडे 3 गाडी वयताल्यो. फुडली गाडयेन अकस्मात ब्रेक मारतरी फाटल्यान दोनूय गाडी हाडून एकमेकाक ठोकल्या. तिनूय गाडी एकमेकाक लागलेली आसा. तेन्ना कोणाक कांयच जावना, पूण गाडयेची जी डॅमेज आसा ती मोठ्या प्रमाणात जाल्ली आसा. जी 2 गाडी आसा कर्नाटकाची, एक गाडी आसा लोकल स्थानीक, ही फाटल्यान आसली लोकल गाडी. आनी हांगा जी 2 गाडी आसा मुखार कर्नाटकाच्यो. मुखार जी गाडी वयताली तिणी हांगा ब्रेक मारला आसा मदींच आनी ताका लागून दोनूय गाडी फाटल्यान धाडल्या. तेन्ना मुखार जी आसा हांगच्यान एक जवळ 50 मिटराचेर पुलीस आसता आनी स्पीड आसता. ती स्पीड कमी करपा खातीर ब्रेक मारलो काय कित्याक मारलो काय कळना, पूण कोण येयल्लो काय म्हणून विचारल्यार कांय ना म्हणटा. आपल्यान ब्रेक मारलो तेणे हाडून फाटल्याच्यान ठोकली म्हणून. अशें करून तिनूय गाडयांचो अपघात जाल्लो आसा. हांगा जे तिनूय गाडये मातशे डॅमेज जाल्ले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मोलेंच्यान एकनाथ खेडेकर. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. दिवाळी हो उजवडाचो, उमेदीचो आणि आपुलकीचो सण. याच आपुलकेन गोयच्या समेस्त जनतेक आणि कुंकळे मतदारसंघाच्या नागरिकांक आमदार तशेंच विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांचे कडल्यान दिवाळेची उर्बेभरीत परबी. आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं. प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम है ना. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भूमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे हांव खूब खूब आभारी.